सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. समातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोमिया. मतवसो शुभ वर्तमान अवस्व 3 आणि वळी 1-12 पर्यंत. Matthew's Gospel, chapter 3, verses 1-12. त्या दिसांनी स्नानदाता जुआंव जुदेयाच्या अरण्यांत दिश्टी पडलो आणि अशें प्रसंग करी लागलो. तुमची पातकी जिनी बोदाला, कित्याक सर्गीचें राज लागीं पावलां. ताचेच विशांत तें इसाया प्रवाद्यान सांगलें, अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. जुआंव कर्या लोमेचें वस्त्र न्हेसतलो आनी ताणें पेंगटाक सामड्याचो पाठो बांदिल्लो. देंपे आनी रान मोव ताचें खाण. तो जेरुसलेम शारांतलो, जुदेयाच्या अख्ख्या प्रांतांतलो आनी योर्दान न्हंय बगलेच्या सगळ्या बैलांतलो लोक ताचे सशीं वेतलो आनी आपलीं पातकां उसारन योर्दान न्हंयत ताच्या हातांतलें स्नान घेतलो. फरिजवां आनी सादुसेवां मदले सबार जण स्नान घेवंक आपणा सशीं येतले तें पळोवन जुआंव तांकां म्हळें, हत्त आग्याच्या पिलांनो, येवंक आसा त्या क्रोधांतावन तुमी सुकोवन घेवयेत म्हूण कोणें तुमकां सत्राय दिली? तर तुमची पातकी जिणी बदल्ल्या म्हूण दाखोवन दितात त्यो खऱ्यो आदारा. आमकां अब्राहम आमचो बाप आसा म्हणून तुमचे इतल्याक म्हणूंक धैर्य घेनाकात. हांव तुमकां सांगता, ह्या पात्रांतावन अब्राहमाक संतत उत्पन्न करची देवाक सामर्थ्य आसा. इतल्या भितर रुखांच्या मुळाक कुराड दवरन जाल्या. देखून बरो फळ दिना तो हर एक रूख खातरतले आनी उज्यांत उडयतले. देवा तें तुमच्या सपाटी परतोवन असो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दितां. पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बलिश्ट, ताच्या पांयाच्यो व्हानो व्हावूंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. आपलें सुपूत आनी आतां हातान धरलां आनी आपली धानी तो आसोडून नितळ करतलो. आपलो गंव तो तुप्यांनी भरतलो, पूण पोल केदींच पालवाना तसल्या उज्यांत घालून लासतलो. देवाचें उतर हे वांगडी तुका क्रिस्ता. तुमची पातकी जिणी बदल्ल्या म्हूण दाखोवन दितात त्यो खऱ्यो आदारा. जिणी बदलो न्हू देवाचो आदार आशिर्वाद करपा जडूंक जेजू अशें इल्ल्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. आमच्या मालगड्यांनी पुर्वजांनी ह्या संवसारांत जिवन आसतना ती कितले शिकल्यांत, कितले शिकल्यांत तुमच्या मालगड्यान तुमी पळयलां. म्हजो आप कितलो शिकला म्हाका खबर ना, पूण म्हजो बाब 7वी शिकल्लो खंय आनी म्हजी माय कितें 5वी शिकल्ली खंय. तशें आमी 8 जाणां भुरग्यां पैकी मालगडो बावी आसा आनी मावने आसा, मदलो आसा आनी हांगा तुमच्या मुखार आनी एकलो आसा. आमी चड शिकोंक ना. हांव सेमिनारींत आसलो देखून जावं पुरो कॉलेजी जाली, फिलॉसॉफी जाली, थियोलॉजी जाली, मागीर तांणी धाडलें देखून डिप्लोमा जायत ती जाली. पूण हे म्हजे भाव या भयणी चड शिकोंक नात आनी त्या वेळार शिकची गरज पडोंक ना. पूण पयलींचे बरी आतांची तितलें शिकून वगत रावतात गी. तुमच्या भुरग्यांक 5वी जाल्ल्या उपरांत घरारा वयतात गी, 7वी जावन घरारा वयतात गी. त्या दाळच्या काळार मॅट्रीक कितें हॅट्रीक न्ही, मॅट्रीक म्हळ्यार बारी व्हड सनद. मॅट्रीक पास जाल्या म्हणल्यार 10वी जाल्या म्हणटाना आतांच्या काळार PhD केल्ल्या बरी. आनी आतांच्या काळार 10वी जाल्ली, PUC केल्ली या कॉलेज केल्ली, तांणी शिकयल्लें पावना. आनी कितें शिकोवंक जाय तांकां. कोण MBA, MCA, मागीर कितें MA, MCOM,
आनी मेडिकल लायनीन MBBS, MS, MD, मागीर PhD. कित्याक हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ कितें? आतां व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां बांदल्या जाल्यार 7वी शिकल्यान बांदल्या ते. सांगा. व्हडल्यो व्हडल्यो आस्पत्र्यो बांदल्या जाल्यार खाली 10वी शिकल्यानी बांदल्या ते. आज तुमची भुरगीं शिकतात, तांकां शिकयतात कोण? तांचे बरीच भुरगीं आसलीं तांकां शिकयतात की शिकल्लीं तांकां शिकयतात. आतां एलिमेंट्रींत शिकोवची कोण? टिचर आनी मास्टर ती कितली शिकल्यात? तांकां हायस्कुलान शिकोवंक जाताय, PUCन शिकोवंक जाताय, कॉलेजीन शिकोवंक जाताय. ना कित्याक जायना? तांची जाणवाय तितलीच. आतां कॉलेजीन शिकोवचे लेक्चरर आसात, या PhD करच्यांक तांकां गायड करचे प्रोफेसर आसात, या सगळे रिसर्च करचे सायंटिस्ट आसात. वय मू तांची जाणवाय कितली, तांचे शिकप कितले, त्या शिकपा ते कितले तांचो वावर आसा. वय मू तांच्या शिकपा ते कितले, जाणवाय ते कितले तांचो वावर आसा की ना? नाजाल्यार तांचे शिकोवन कितें फायदो? हांव कित्याक तुमकां हो दाखलो दिता म्हळ्यार त्याच प्रमाणे हांगा तुमी बसून आयकतात आनी जायते जाण भावी तुमकां शिकोवन दितात, आमी शिकोवन दिता. वय मू वय की न्ही? आतां आमकां कळीत नासल्यार तुमकां शिकोवन दिवंक जाताय. सांगा. आनी सुरू भुरग्यांच्या रितीर चलोवन व्हरतना तुमकां शिकयल्या बरें तांकां शिकोवंक जाताय. तांकां शिकयल्यार कळटाय. तांकां कशें शिकयचें? हांव भुरगो जावन शिकयचें की भावांनी भुरगीं जावन शिकयचें की? तांकां समजोवच्या रितीन. वय मू देखून आमची भुरग्यांची रितीर जातना आमचे कितें करताले, एक्शन सॉंग्स चड आसतले, गायना मुखांतर, संगिता मुखांतर, नाटकुळे आसतले, नाटक आसतले, आनी तांकां समज सारकें आनी तांकां कितें पळय गरज आसा तें मात्र आमी शिकयतल्या. वय मू आमच्या आत्मीक जिणेंत तितलें शिकल्यार पुरोय, तितलें शिकोवन आमी रावयल्यार पुरोय. उडोली भावान उल्लेख केलो, तो पडटा गेल्लो थंयसर तुमकां पवित्र पुस्तकाची गुंडायन जाणवाय ती मेळना. पूण ह्या जाग्यार तुमकां जायत्यो शिकोवण्यो आयकोन पवित्र पुस्तकाची जायती जाणवाय मेळटा. वय मू ती जाणवाय मेळिल्ल्या उपरांत आमी 10 वर्सां पयलीं आसल्या बरीत आसल्यार अर्थ आसा. कितें जायचें? कुडींत वाटल्या पुरो गी. हांव इतलो काळतान इतलीं वर्सां हांव रितीरेक येता म्हळ्यार पुरो गी. ताजो फळ. वय मू देखून आज आमकां तेंच आयको मेळटालें, जिणी बदल्ल्या म्हणल्याच्यो करण्यो तुमी कर दाखया. आज पयलीं आमी हाच्या शुभ वर्तमानाक या. माते वाचो शुभ वर्तमान वाचो 3 आनी वळी 51-12 पर्यंत. अरण्यांत आसा, अरण्यांतलो ताळो कोण? जुआं बावतिस्त. जुआंच्या वांजेलांत वचवर 1:23 कितें म्हणटा? John chapter 1 verse 23. John chapter 1 verse 23. जुआंचो वांजेला वचो 1:23. इसाया प्रवादीच्या उतरांनी जाप दिली. जुआन तांकां इसाया प्रवादीच्या उतरानच जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा. सोम्याची वाट नीट करा. अरण्यान बोब मारतेल्या सो ताळो हांव. देखून हांगाय भाव भयणी सारकें आसा, सगळें सारकें आसा. तुमकां हांगा देवाच्या उतराची गरज आसा. सांगा. तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आतां वडोल भाव ते उतार दितना हांव बसून हर एक उतार हांव आयकतालो, चीत दितालो, सगळें सारकें आसलें. हांवें बसची गरज आसा ती. काल ताची परिक्षा करूंक बसल्लो गी. तो कशें उलयता, कितें उलयता बस आयकूंक बसल्लो गी. पयले हांगा बसल्या आईक भितर आसले आमी हर एकल्यान चिंतीचे. हांगा कितेंय तुका आयकूंक मेळटा जाल्यार बरें आसलें आनी बरें करूंक, कितें वायट आसा जाल्यार तें सांडूंक आनी त्या जाग्यार आनी बरेंपण आदारूंक. अरण्यांत बोब मारता तो. सोम्याची वाट तयार करा म्हणून अरण्यांत बोब मारचो ताळो हांव. तो ताळो कित्या खातीर बोब मारतालो? जुआं बाबतीस अरण्यांत कित्या खातीर बोब मारतालो?
ताची वाट तयार करा म्हणून, रायांची वाट तयार करा म्हणून. कोणाची वाट? वाचती वळ जुआवून तांकां तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनीच जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यान बोब मारतेल्या सो ताळो हांव. इसायाच्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांत ते बरें लावस 40 वर 4 ऐका. Isaiah chapter 40 verse and 4. Isaiah 40 verse 4. हर एक फालके बरोवन येऊन दी. हर एक पर्वत समत एक ताळो बोब मारता. अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. इसाया ही बोब मारतालो भाव बहिणीनो. इसाया मारिपा देव बोब मारतालो अरण्यात न्ही शहरांत बोब मारल्या कोणी ऐकना. बरे विंगड जाग्यार लोक येतालो. बरे विंगड जाग्यार येवची गरज कितें पळया. तेच शहरांत आसून जनसंदानी म्हणटा आमी गुंपिनल्ली गोविंद जाल्यार तो ताळो तुका आयकोंक जायना. आयकल्यार तूं कानांत बरी नाही. इसायाय बोब मारतालो. कितें म्हणून बोब मारतालो आतां वास? एक ताळो बोब मारता. एक ताळो बोब मारता. अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. सर्वेस्पराक वाट तयार करा. हांगा कितें बोब मारता? जुआन बाप्तिस्त जुआवून तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट हांगा करा सोम्याची वाट नीट करा. इसाया बोब मारलो आनी म्हणालो सर्वेस्पराची वाट तयार करा. इस्रायल परजेच्या काळार सोमी नातल्लो, सर्वेस्पर आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो. आमी एक काला हेब्रांवांतल्या पत्रां वचून 1 आनी वळी 1 Hebrews chapter 1 and verse 1. आदी म्हाका परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखान देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. कोण उलयलो? देव उलयल्लो प्रवाद्या मुखान पुर्वजां लागीं. हे पुर्वज कोण? इस्रायल परजा. पण मुखार या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला. पुता मारिफात आमच्या लागीं उलयला. पूण जेजू संवसारान येवच्या पयलें आतां जुआन बाप्तिस्त पळय ह्या लोकांक सांगता नेंगी सोम्याची वाट तयार करा. तेज्या वेळार पुता मारिफात उलोवंक ना, जुआन बाप्तिस्ता मारिफात उलयला. कितें उलयला आतां मास? जुआवून तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा. सोम्याची वाट नीट करा. ह्या जाग्यार तुमकां हर एक शिकोवन आयकोंक मेळटा. आमची वाट दाखोवन न्ही भाव भयणीनो. हांगा कोणी आमच्यो वाटो दाखयता तुमकां. दाखयता जाल्यार सांगा तुजे वाटो तुकाच दवर सायबा. कोणाची वाट हांगा उक्ती जाता तुका आनी म्हाका आमकां? सोम्याची वाट तयार करा. सोम्यान तुजे थंय येवंक, तुज्या मनांत येवन पिडार करूं, तुज्या काळजांत येवन पिडार करूं, तुज्या कुडींत येवन पिडार करूं, तुज्या जिणेंत तुजो जिणे सांगाती जावन तुका सांगात दिवंक. पयलीं आमी सोम्याक आपणाय जाय. कोणी आसो न्ही ना आसो न्ही, सोमी तुजे सवय ना जाल्यार सांगा. सगळीं आसो न्ही, सोमी तुजे सवय ना तर जिवीत तुजे सवय ना, शांती तुजे सवय ना, समाधान तुजे सवय ना, संतोष तुजे सवय ना, उल्हास तुजे सवय ना. ओडोल हांगासर प्रेज एंड वर्शीप कंडक्ट करतना तुमी बाबा रोशना पळयले. सोम्याक मेळच्या पयलें ताजें नांव रोशन. बेजार करनाका बाबा. पूण सोम्याक मेळ्ळ्या उपरांत तो रोशन. रोशन म्हळ्यार समजता? रोशन, रोशनी, उजवाड. तुम्ही वळखता न्ही. सगळ्या मुखार सांगलें. कितें सांगलें? हांव केन्नाय हॅपी. हांव केन्नाय. कोणें ताका हॅपी केला? तुमी जायते जावंक पुरो. पयलें आसलें हॅपी वेन देर वॉज ए कुप्पी. हातांत कुप्पी असल्या मात हॅपी. तुमी ताणें सांगलें संवसाराक जावं पुरो वो म्हयनो संतोशाचो म्हयनो. पूण म्हाका सोम्या सवें देखून आमी म्हणटा सोम्या सवें जियेतेल्या देव देता शांती. सोम्याक नांव वाटतेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. सोम्या सवें जियेतेल्या देव देता शांती. सोम्याक नांव वाटतेल्यांक मेळटा सदांच करपा. सोम्या सवें जियेताय सदांच शांती. सोम्या सवें आसाय केन्नाय करपा ताची. म्हाका ताजी करपा केन्नाय उणी जाल्ली म्हणली बगोंक ना. सांगता उक्त्यान
31 वर्सांत हांव न्हू ताजी कृपा उणी जाल्ली, शांती उणी जाल्ली म्हणून म्हाका केन्नाय बगूंक ना, बगना. कित्याक तो म्हजे सवय आसा, हांव ताजे सवय आसा. केन्नाय बगना आनी मुखारी बगची ना. तुमी आसों दिया, तुमी ना जाल्यार कांय फरक पडना. तुमी आसल्यार म्हाका शांती, तुमी नाटल्यार म्हाका नो शांती म्हणची चिंती नाका. तुमी हांगा आसात कोण आसल्या वरवीं. आतां आमी इतलीं जाणां हांगा आसा जाल्यार तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय कोण आसल्या वरवीं. सोमी आसल्या वरवीं. सोमी आनी हांव एक आमी जाले सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या. देखून वडोली भावान सांगलें न्ही, कोणाक वत्ताय आनी फोर्स करून आपोवन हाडी नाका. आयल्या ती सोम्याच्या एकवटान ना जाल्यार आमच्या एकवटान ती ना ती येतली, बसतली, न्हिदतली, उठतली आनी वेतली. पूण सोम्याच्या एकवटान तसं न्ही. हर एकांत चिद्दिवन आयकतात मात्र. थाळी पडटना थाळी पडटात, उबे रावतात, सगळीं उबे रावतात, संतोश पावतात, सकळ संतोश पावतात. हर एकली एकामेकाक एकवटतात. देखून आज हें गरजेचें. सोमी आमचे थंय येवच्या खातीर जोम बावती कितें म्हणटा, तुमची पातकी जिणी बदला. ऐका ऐका, सोम्याची वाट तयार करा म्हणून अरण्यांत बोमारचो ताळो हो. धाडलेल्यामध्ये थोडे फारिसेवाच्या पंगडांतले असले. खंय आसाय तूं आयच्या शुभ वर्तमान्यांत. स्नान दत्तार जुवांव. त्या दिसांनी स्नान दत्तार जुवांव सुदेयाच्या अरण्यान दिश्टी पडलो आनी अशे प्रसंग करी लागलो, तुमची पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावला. ही पातकी जिणी बदलल्या शिवाय सर्गींचे राज आपणाक खंडीत साथ देना बाबा. दोन्ही सांगता वचना. काळोख आनी उजवाड सांगता येताय, देव आनी देवसा सांगता येताय, सर्गींचे राज आनी संसार सांगता येताय, खंडीत वचना. देखून देवाचें राज म्हळ्यार कितें तुमकां कळटा. देवाचें राज कितें? रोमन्स 14:17 देवाचें राज कितें जावं आसा. एक जागो न्ही, एक देश न्ही, हें खंयचे एक जिल्ले न्ही, राज्य न्ही. देवाचें राज कितें? कित्याक देवाचे राज्य खावच्यात आनी पियेवच्यात खावच्यांत जेवच्यांत कितें म्हणटात फाट्यो करच्यांत आटापून ना. बगार बगार नीत समाधान आनी नीत पवित्र पाळच्यांत समाधान जोडच्यांत आनी पवित्र दिता तो संतोष भोगच्यांत ते आटापून आसा. हें तुका जाय, समाधान तुका जाय, नीत तुका जाय, संतोष तुका जाय. हें केदाळ आसता. तुवें फाताक आदारल्या वेळार हें आसता की तुजें ती कांतय ना तुका. तुवें नीत आदारूंक नाय म्हणून, देवा मुखार हांव चुकलां म्हणून कांतय नाय. प्रामाणीकपणान जिवंक, नितीवंतपणान जिवंक हांव चुकलां म्हणून तुजें पाताकच तुका कांत येता. सर्गींचे राज तुजें थंय ना. कंत बेजाराय ह्या कांतवनी पळय मू. मात तें समाधान आसाय. आतां कोणाय कितें तुवें वायट केलां समाधान आसाय. कोणाय कितें तुवें गाळी हाडलाय तुका समाधान आसाय. आयकल्ल्या की समाधानान तुकाय समाधान वय मू. संतोष आसाय. पूण केदाळा शांती, केदाळा नीत, केदाळ संतोष. मन नितळ आसतना, काळीज पवित्र जावन आसतना, तुज्या जिणे निर्दोशी निश्कळंक जावन जॉबा बरी तूं जिवन आसतना. जॉब कसो आसलो? प्रामाणीक आनी निर्दोश आसलो. देखून देव ताचे सवय आसलो. देखून सबार नितळ मनाची कितली भागी. आयकलां तुमी मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 कितें म्हणटा? नितळ मनाची कितली भागी. कितें म्हणटा? नितळ मनाची कितली भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देव तुजे सवय आसा म्हणटा ताजे राज तुजे सवय आसा. आनी तें केदाळ जाता नितळ मन. देखून तूं भुरग्यांक दाखोवन म्हळें भुरग्यां बरी जाल्ल्या खातीर तुमी सर्गींच्या राजान. कित्याक भुरग्यांचें मन नितळ, तांचें तें आसा तें सर्गींचें राज. नितळ मनाची कितली भागी. देवाक तें पळयतलें मात्र न्ही. देव तांचे देवन पिडार करतना तांकां संतोश. देखून तुमी पळयतात भुरगीं तुमी रडल्यार ती उदकान घालून आसतात. एकामेका आरोन धरतात, पटलून धरतात. पळया न्ही. देखून आज हें राज हेजें जाल्यार हांगा जुवंब तुमी पातकी जिणी बदला. आमी पातकी जिणी जिवन आसतना तुमकांच विचारा आसलो की संतोश, आसली की शांती, आसलें की समाधान. हांव नीत पाळटां, हांव सत्व सारतां, हांव प्रामाणीकपणान जियेता म्हणल्यार चिंताप आसलें? खंडीत ना. आतां कितें ल्हान चूक केल्यार कांत येता. आतां खंय सरी देवाच्या उतरां विरोध, खुशे विरोध, योजना विरोध, देवाक मनांतली ल्हानशें कितें केल्यार कितें जाता तुका तें कांत येता. कांत येयसी तशें पातकी जिणी बदल म्हळ्यार तितून पर्यंत.
पयलें आसलें वडोले भावान सांगलें ताजो परिणाम कितलो म्हणून त्या पातकांत आसतना वायट आदारतना भोगुल्ल्यान तो अनुभव केला देखून तो तुमी अनुभव करचो नाका तशें तुमकां तें कितें म्हणटात ती इराराय कितें म्हणटात तो हें कितें म्हणटात तुमचेर पडलो शिराप ह्या मालदिसांव कितें म्हणटात तें दूख तें रडणें तें कितें म्हणटात बहिश्कार गेल्लें तें तुमी भोगचें नाका म्हूण तुमकां सांगचें तितल्यान जुवांच्या पयल्या पत्रान हांव 1 आनी वळ 4 कितें सांगता हांगा तुमकां दिवची हर एक शिकवण जावं दे मांडून हाडले हर एक मागण्याची विधी जावं दे तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर ऐका तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक हे आमी बरयता आज कितले जाणां विनवणीच्या मागण्या कोणाक वत्ताय आसा कोणाक वत्ताय ना पूण आयिल्ल्यांक येवन 3 वरां मागण्या करून गेल्ल्या उपरांत तांकां तांचो संतोष उणो जाला की दट्टो जाला केल्लो त्याग मातनी हेरां खातीर मागून हेरांक मेळिल्लें बरेंपण आयकून देखून एकच उद्देश हांगा बसतले थोडं म्हजी सुरूची शिकवण तीच तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर देखून तुमकां संतोष जाय तुमकां शांती जाय तुमकां समाधान जाय देवाचे उतार तुमी स्विकार करूंक आसा देखून कोण जुवां बाबतींत तशें सांगता मुखार मुखार आयकूंक मेळटा तुमकां तुमी तुमची धर्ण हालोवंक आसा ताचे विशयान ते इजाया प्रवाद्यान सांगले इजाया प्रवाद्यांनी तेंच सांगलें कितें तें अरण्यात एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा हर एकल्या प्रवाद्याक धाडिल्लें ह्याच खातीर भाव भयणीनो जुवां बाबतींत वेंचून काडिल्लें त्याच खातीर जेजू की धाडिल्लें ह्याच खातीर लोकांनी तांची पातकी जिणी सांडिचय तांच्यो वाटो सारक्यो करीचय म्हणून तो त्या संवसाराक आयिल्ले न्ही दुसऱ्या खंयच्या कारणा खातीर आतां जाल्यार रितिऱ्यो मागणें कितें जाता शिकोवन त्याच खातीर न्ही दुसऱ्या खातीर आमकां सगळ्यांक वयर दोन आसलें पुराय लिपोवंक धांपूंक न्ही त्या वरी आमकां शांती मेळना आमच्या घरांतले कस्ताळ आमी काडल्या शिवाय घरांत आमकां नितळ आसा म्हणल्यार बघताय सांगा ना गे तुमकां जाडी ना जाल्यार तुमकां एक समाधान आसा घर दिसाक एक पुटी जाडी ना जाल्यार एक पुटी पुसी नाल्यार तुमकां समाधान आसा कितें समाधान ना सगळें मेळ्ळें दिसता आस्त व्यस्त वैगी न्ही त्याच बरें तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेंत देवाचे उतार ह्या खातीर हो ताळो ह्या खातीर अरण्यांत बोब मारतले असो ताळो आनी तो ताळो कितें म्हणटालो अरण्यात एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ते सरस्परा वाट तयार करा हांगा जुवां बाबतींत सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा ताणें तुमचे थंय येवच्या खातीर रस्तो नीट करा आतां ह्या दिसांनी मागीर परतून करेजमाच्या दिसांनी घर बेजमेंत आसात न्ही फादराप घरा येता म्हणटना तुमी ताची वाट तयार करतात 6-12 जाणां करतात न्ही करनात न्ही फादराप येता म्हणटना त्या दीस घर नितळी जाता पुसतात धाडटात आनी कितें आसा जाल्यार ती चड्डी उमकाळटा जाल्यार काडटात आनी खंय बनियन उमकाळटा जाल्यार व्हरून खंय कोणशाक लिपयतात करना तें बरें करूंक कळटा तुमकां आज सोम्यान तुमचे थंय येवच्या खातीर कितें अडकळ आसा तांणी येवंक जाकेवाच्या घरा सोम्यान येवंक कितें अडकळ आसली ताजी ग्रेस काय अडकळ आसली ताजो अन्याय अडकळ आसलो नातलोय केदाळा जेजू ताच्या घरा गेलो आज तितलो अर्द वांटो हांव दुबळ्यांक वांटता कोणाक हांवें अन्याय केला तर तांकां 4 वांट्यांनी फाटीं दिता म्हणून ताणें जिणी बदलल्या उपरांत जेजू ताच्या घरा गेलो लेवीच्या घरा केदाळ गेलो लेवी मातेव पयलें ताका सुंका काट्यार बसलो पळयता हे म्हज्या फाटल्यान म्हणून ताका आपयता जेन्ना तो सुंका काट्यार बसचो सुंक वसूल करचें तो सोडटा आनी जेजू फाटल्यान वेता आनी उपरांत लेवीच्या घरा तो वचून जेवता तुका म्हाका आमकां समजायचें खाली आपयलें आसतना न्ही ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तूं सोंगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तूं सोंगी आसतना कंतार बरें येता आमकां ताज्या उपरांत आत्मा म्हजो जेजू पयस पावलो पातकांत पडून तुका विसान गेल्लो तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो तुजे कुरपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी
देखील आमी सोम्या तावन पयस गेल्ल्या देखून न्हू सोमी आमच्या तावन पयस सोंक ना आमी ताच्या तावन पयस गेल्ल्या बापाय वेचीक पुता तावन पयस गेल्लो की वेचीक पुत बापाय तावन पयस गेल्लो त्याच प्रमाणे आमी सोम्या तावन पयस गेल्या सोमी आमच्या तावन पयस सोंक ना तो अजुनूय तुका आमकां राखोन आसा देखून सोम्यान तुजे सचिवच्या खातीर वाट तयार कर ताजे रस्ते नीट कर जुआंव खऱ्या लोवेची वस्तू न्हेसिल्लो आनी ताणें पेंगटाक सामड्याचो पाटो बांदिल्लो आनी जुआंव शांतता बरयलां थंय कसली मुस्ताकी ताची खऱ्या लोवेची म्हळ्यार खरें म्हळ्यार कितें ऊंट वंटे कॅमेल सामडे तो न्हेसिल्लो आनी ताणें पेंगटाक सामड्याचो पाटो बांदिल्लो पेंगटाकी तसो सामड्याचो पाटो ताणें बांदिल्लो देंपे आनी रान मोव ताचें रानान तो आसलो अर्थ कितें पाट कर या संवसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सासनाच्या जिविताक हें गरजेचें भाव भयणीन देखून तो खंय आसलो अरण्यांत आसलो मात्र न्ही तो अरण्यांत आसतना ताजें जिवीत कशें आसलें संवसारी जिवीत न्ही आसलें फरिजेव कशें जियेताले जुदेव कशें जियेताले आनी तो कसो जियेतालो कितें खावन देंपे खावन आनी रान मोव खावन म्हणजे संवसाराचो ताणें त्याग केल्लो देखून आमकां हांगा वरेविंगड जाग्यार येवंक मेळटा मात्र न्ही ह्या वरेविंगड जाग्यार येतना जायते कडेन उल्लेख केला आमी हांगा भितर बसून आसतना सगळो दीस ह्या 2 दीस आतां हप्त्याचे 7 दीस थोडी तुमी 7 दीस येवन आसात तुमकां भोगता की ना संवसारांत तुमी पयस आसात जेवच्या पांया तळ आसतना तुमकां भोगता की ना तुमी पातकाच्यो वडण्यो आसात की तुमकां आशा आसात की तळण्यो आसात की तेच तुमी खंय म्हयन्याक एपुटी हांगा येया हप्त्यांत 7 दीस तुमी मार्केटींत भोवा तुमी शॉपिंगाक वसा तुमी शहराक वसा तुमी खंय भायर पार्टेक वसा हांगा म्हयन्यांत 1 दीस आयिल्ल्यार कांय फरक पडटा कांयच फरक पडना देखून हप्त्या एपुटी 1 आवाराच्या मिसाक येतल्यांची गत तीच नांवां तिकेत मात जिणी बदला ना हांगा ताजीच जिणी बदलल्या जुआंव बाप्तिस्ताची जिणी बदलल्या ताच्या खाणांत ताजी जिणी बदलल्या ताच्या न्हेसणांत ताची जिणी बदलल्या आज पयलीं जिणी बदलल्या म्हणल्यार आमचे पयलीं आमी दाखोवन दिवचे आमच्या कुडीच्या गरजांनी आमच्या कुडीच्या गरजांनी पयलीं जिणी बदलल्या म्हण दाखयचे जाल्यार हांगा बरो एक दाखलो आसा जुआंव बाप्तिस्त जेजून म्हणा कितें खायचें कितें पियेचें कितें न्हेसायचें म्हणल्यार लेखा वर्थ वचको नाका सांगू ना जेजून आमकां थोडे फावटी सांगतना दुखता तुमकांय दुखता म्हाकाय दुखता न्ही पयलें ह्या जेजूच्या एकवटान आसच्या पयलें म्हाकाय ती आशा आसली हांव उक्त्यान सांगता म्हाकाय आसली पाट्ट्यो म्हळ्यार हांवें उक्त्यान तुमकां सांगू ना गी पाट्ट्यो म्हळ्यार कितें पियोवचें म्हळ्यार कशें तांचे सांगता भोंवचें म्हळ्यार कितें पिकनिक म्हळ्यार आमच्या सेवेंत आसलेल्यांक हांवें सुरू चिंतलें आमचो सांगात आमचो एकवट गट करच्या खातीर पिकनीक दवरया म्हणून मागीर त्या पिकनिकावर एकवट जोडच्या बदलाक एक एकलो तांच्या कोणशार बसलो देखून तें आमी काडलें नाका म्हणून काल हें मात्र दवरलें कितें मागणें सांगाता आनी वावर सांगाता जेजून म्हणा जो माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 6 आनी 25 पयली बदलावान जिणी बदलल्या म्हणल्यार सो संकेत तुज्यात खाणांत तुज्या जेवणांत पयले हेजे ऐका देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून कितें न्हेसचें पांगोरचें म्हणून लेका उरतो हुस्को तुमकां नाका खाणा प्रास लेखा उरतो हुस्को आमच्या पार्टींत लेखा उरतो हुस्को आमच्या खाणांत लेखा उरतो हुस्को पयलें पेज आनी चटणी आसल्यार पुरो आहली आतां बिर्याणी आसून बिर्याणी सांगाता काबाबी जायचे काबाबा सांगाता काले मटणी जायचे मटना सांगाता दुकोरी जायचे दुकरा सांगाता कुंकाडी जायचे तुमी तुमच्या मेनू पळयना ते तुमी रोसाचो मेनू काजाराचो मेनू वेज सेपरेट नॉन वेज सेपरेट
पोर आमी उलोवन आसतना पयलें मांड आसतलें. मांड गुत्ता तुमकां? माड न्ही, मांड कुरपोन. मांड म्हणलें ते इल्लो मोदें इल्लोसो हें आसतलो, काय म्हणटात गुंड आसतलें. तातूंतलें कड्या मीठ घालें, इल्ली आमसाण घाली, इल्ली जिरगी मिरसांग घाली आनी बरें करून पात्रान बरें करून अशें करून बरें करून खालें म्हणजे ताका मीठ मिरसांग झरोवची, पात्रान झरोवची आनी ती मीठ मिरसांग बरी झरयल्या उपरांत तुमच्या तोंडान उदक कशें आयलें पळय. मटण खातना उदक येता तोंडांत, कित्याक आयलें तुमकां? आमी सबार पटी भाव भयणी न्हू. आतांच्या भुरग्यांक पळया कित्याक ती कितें जाल्यात, ब्रॉयलर जाल्यात, ब्रॉयलर कुंगडां. आतांची भुरगीं कित्याक ब्रॉयलर कुंगडां जाल्यात? आनी पयलेंचे म्हातारे जाल्यार कशे गांवच्या कोंब्या बरी आसले, गांवच्या कोंब्यो बरी आसले आमच्यो म्हाताऱ्यो. हांव खाली दाखलो दिवचो तुमी चिंतीचे म्हणून. देखून हांगा तुज्या आनी म्हज्या आमच्या गमनाक येता. तो कितें खातालो? देंपे खातालो आनी रानमोव खातालो. तवळ जेरुसलेम शहरांतलो, सुदेयाच्या आख्या प्रांतांतलो आनी योर्दानय बगलेच्या सगळ्या बैलांतलो लोक ताचे सरशी वेतलो. शहरांतलो लोक ताचे सरशी येतलो, अरण्याक येतलो. कित्याक शहरांत ना शांती. आतां हे रेतीर मंदिरांत शहरांत चड आसनात. रेतीर मंदिरांत खंय वरविंगड जाग्यार आसतात. ह्या खंयचे मागण्याचे जागे जिसले मागण्या वेताना शहराक वेतालो की खंय वेतालो? वरविंगड खंय वेतालो? दोंगराक वेतालो. मागीर गेसेमनी ताका धर्म वरच्या पयलें गेसेमनी मोळ्याक गेलो, नाजाल्यार गलिलियेच्या थंय सरोवराच्या तडीर येतालो वरविंगड जाग्यार. हें गरजेचें भाव म्हण आज पळय न्ही. हो एका दिसा म्हणल्यार एकलो ना एकलो हांगा अर्गां दिताना म्हणटा शांत वातावरण बऱ्या परिसरांत आमकां हांगासर सांगाता मेळोंक, सांगाता मागोवंक असलो जागो विंगड जागो वरविंगड जागो दिल्ल्या खातीर हर एका दिसा एक ना एकलो हांगा देवाक अर्गां दिवनूच आसा. वय की न्ही? वरविंगड जागो वय की न्ही? आमकां संवसारी रेटावळी आसात गे हांगा. देखून आमकां सकाळीं तो सांज पर्यंत हांगा बसयो आयकया ना भायलो आवाज, मात्र हांगा भितरली शिस्त ना. कदेला ओडची या आवाज करचो ना. खंय शिकोवन दितना जाय जाल्यार बरी इगर्जेन पळय उठोवन वेतात ह्या मोबायल काडून मोबायलांत कितें करनासतात ना. तशें कांय. देखून परिस्थिती गरजेची भाव भयणी. सबार जाणांनी म्हाका सगळें सकट खाल्याक फादर, सबार जाणां बरें खाल्याक असलो परिसर आसल्यान. आतां थोड्यांनी म्हाका विचारलें आसा ती सुकणीं काल्याक, ती आक्वेरियम काल्याक. हांवें सांगलें एकलो इरार जाल्लो मनीस एकलो येवन हें सकट पळयतना हें सकट ताजे मतीक शांती मेळटा. देखून पयल्या रेतीर मंदिरांत कित्याक हांवें त्या प्रमाणे हांवें पुराय तयार केल्लें. येतलो लोक देदेस्पर जावन येतलो लोक शांती नासतना समाधान नासतना पयलें तरी तांचें मन शांत करच्या खातीर तिगे भोंवून येवन दित त्या मनजातींक, सुकण्यांक, त्या आनी खंयच्या माश्टलेक आनी ती रुखां झाडां फुलां फळां पळोवन येवन दित आनी ते थंयसर बसूंक बरें करून तांकां कितें म्हणटात विराम म्हणटात पळय, बरें बांक घाल्ले थंय बसून इल्लो सावळेंत विशय घेवन येवन दित. सदाळ भितर आयिल्ल्या उपरांत मन शांत जाताना देवाचें उतर आयकूंक सारकें जाता. हें सबार जाणां तुमकां कळीत ना. तसली परिस्थिती ह्या परिसर वातावरण आसल्यार मात्र देखून पळय न्ही हांगा अरण्यांत शहराचो लोक येता, जेरुसलेमांतलो लोक येता. खंय खंय जावन येता आयका? तवळ जेरुसलेम शहरांत, जेरुसलेम शहरांत हांव आयला, सुदेयाच्या आख्या प्रांतांत, जुदेयाच्या आख्या प्रांतांत हांव आयला आनी योर्दानय बगलेच्या सगळ्या बैलांतलो. थंय बैलांतलो म्हळ्यार सबार लोक थंय योर्दान न्हय बगलेन कितें करनासलो, जागो करून कृशी करनासलो, घरां बांदून आसलो थंयचो लोकी. थंय ना समाधान म्हणून वडोली भावान सांगलें हांवें रावसो गांव हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक
सर्व आम्ही यात्रेक पैनार पैनार आसा पैना जियेल्या जल्मल्या दिसरात वावुरल्या संसार सांडून वेतेल्या एक दे जल्माल्या जियेल्या देसरात सांडून वेतेल्या. आता हे साबार जाग्याने रिसॉर्ट्स केल्या. रिसॉर्ट म्हणटा आमी आयकल्या तुमी रिसॉर्ट. काल आमकां मुडबिद्री रोशनगर वचूंक काल पोर आमी येता थंय एस्टेट रिसॉर्ट म्हणून थंय संपिगे आसा. आमी रिसॉर्टाक वचोना तितके मुखार येतना संपिगे रिसॉर्ट म्हणून आनी एक आसा वयर हाजेर खंय गुड्यार बरें वेंगट जाग्यार. आतां लोक येता पयस पयस येता. खंय द्विपांक येता. द्विपां म्हळ्यार समजता म्हणून आयलँड्स म्हणटा आमी. खंय पळय इरार आयना खंय पळय लोकांची कितें म्हण खेट ना थंय. ते संवसारी रितीन जावं पळय पिकनिकाक. पूण तुका आनी म्हाका आमकां असो जालें सोम्याची वाट तयार करीत जाल्यार अशें सोम्याचो ताळो आयकूंक मेळटा त्या जाग्यार आमी वचूंक आसा. देखून साबार जाण तुमी हांगा आमचें रितीन मंदीर आमच्या मंगळुरांत सुरू जावच्या पयलीं तुमी पोट्टा वचोना ते लागीं आसा न्ही. हांगा ती पक्षीगिरे गेले इतल्यान तूं पयस न्ही ना गे. हां हो पयलेंच बूक केल्या तुमी टिकेट. पयलेंच तुमी येवजन घाला तितले पयस वसाचे म्हणून. आनी तुमकां गेल्ल्या घरी एकल्या कळीत आसा थंयचो परिसर कसो आसा. शहरांत आसा कितें रिटीन मंदीर न्हंयच्या तकले जे तडीर आसा. देखून तो शहरांतलो लोक येतालो जेरुसलेमांतलो लोक येतालो जॉर्दान न्हंयच्या पोलतडी ते आसलो तोय लोक येतालो. आनी आपली पातकां उसार योर्दान न्हंय ताच्या हातांतलें स्नान घेतलो. ते पातकां उसारताले. पातकां उसारताले गुपचूप गपचूप न्ही. ते येवन तांचे सूख वळखताले तांची पातकां वळखताले सोम्या मुखार. हें गरजेचें भाव भयणीनो. हांगा देवाचें उतर आयकतना तक्षण तुका तुज्या मनांत तुका जळकालें तुका कळ्ळें हें हांवें पाताक केलां. पाताक तुवें सोम्या मुखार उसारिजे. वय सोम्या ह्या उतरा विरोध हांव गेला म्हाका बक्षी. हांवें कालच्या शिगोण्यान सांगलें न्ही गे हांव तें काकूत मागता सट्टकन म्हज्या मतींत आयलें. इतलीं कोंतार हांवें तयार केल्यान जायतो मागीर जायती तयार करचो म्हाका जायतो वेळ आसलो जाल्यार हांवें करूंक ना. सोम्या तुजें म्हाका देण्यान दिलाय तुजें उतार त्या प्रमाणे तयार करूंक हांव चुकलां म्हणून हांव स्विकार केल्या उपरांत परतून म्हज्या मतीन घालें तें. त्या खातीर हो वेळ तुवें वापरीत जाय. उतार वाचूंक वापरीत जाय. नियाळ करूंक वापरीत जाय. दिल्ली शिकून परत्यान आयकूंक वापरीत जाय. हें गरजेचें मामून. देखून उतार आयकत आसतना कित्याक आमकां आनी आतां तुमी उदक घालता कितें जाता नितळ जाता विना. आतां माथ्यार उदक खाली एक काल चेंबू उदक घालून तुमी भायर आयल्यात वय मू. पयलें भिजयतात बरें करून मागीर साबू घालतात बरें रगडयतात बरें रगडून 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 वयता सगळं वयतना परतून उदक घालतात वय मू एक चेंबूगी. थोडे पर भावान सांगलें न्ही न्हांवूंक गेल्ले 2 वरां फाटीं भायर येनात म्हणून. कुडीच्या नितळ्याक आमी तितलें उतार उदक वापरता तर अत्म्याच्या नितळ्याक कितलें उतार आमी वापरीत जाय. जायत्यांक तुमकां वाचूंक वेळ ना. जायत्यांक तुमकां वाचल्यार कळना. पूण हांगा देवान तुका आनी म्हाका आमकां बसयलां आयकूंक मात्र न्ही बरें समजून घेवंक आनी तें सारकें नियाळ करन त्या उतरां मारीपात जिवीत जोडूंक. जायत्यांक आसा गे हें भाग. आमी तांचे कोडी काडटा तांचे सुखी दाखयता तांणी उतार आयकलां गे. आयकल्ल्यान तें आमच्यो थंय कितलें उणेपण आसा काय आसा म्हणून वडल भावान ताच्या शिकोवण्यात आमकां परत्यान उगडास केलो. देखून तो लोक येतालो खाली येवन ताका पळोवंक वचनातलो तांची पातकां उसारतालो आनी ताच्या हातांतलें स्नान घेतलो. हातांतलें स्नान घेतालो. पातकां उसारल्या उपरांत पातकां सांडल्या उपरांत स्नान. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें नाल्ल्या वरवीं तुज्या पातकां बक्षनात पातकां उसान तुवें नितळ जाल्ल्या उपरांत स्नान घेतलाय हाजो अर्थ कितें मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलो. आवस्व 3 वळ 11 कित्याक देवा तें तुमच्या पाटी परतोण्याचो गुर्त. देवा तें तुमी पाटी परतल्ल्याचो गुर्त. कोणा तें पाटी परतल्ल्याचो गुर्त सोम्या तें पाटी परत. सोम्याचे एकवटांत आसल्यार तुमकां स्नानाची गरज आसा. ताज्या पयलें आमी वाचता पेद्रुनी स्नान दिलें ताज्या पयलें तांणी उतार दिलें. ऐका अपोस्तलांची कृत्यां वस्त 2 वळ 30 आनी 8 ऐका. Acts chapter 2 verse 38. तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली. पाताक रडा आनी जिनी बदला. जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांचे बोगसाणे जोडच्याक
जेजू क्रिस्तचे नावी पवित्र स्नान घेऊन पहिले पाताक रडल्या पावना जिनी बदलल्या उपरांत तुमच्या पातकाच्या पातकांची बोक्साणे जोडच्याक घडच्याक जेजू क्रिस्तचे नावी पवित्र स्नान घेऊन हे जेजू ते येऊनच्या पहिले अक्रिस्ताव म्हणटा अन्य धर्माचे म्हणटा या कितें म्हणटात अनभावार्थी म्हणटा मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेचे दुसऱ्या वाचपांत ते जेजू सयशी येवच्या पयलें ते कितें जावन आसात जेजूक वळखनातल्या वेळार पातकांत आसात पूण तांची पातकां वळखल्या वेळार जिणी बदलून तांकां जेजूच्या एकवटांत येवच्या खातीर एक कितें स्नान तांकां गरजेचें तें ताचो अर्थ आसा पूण जेचे एकवटांत आसल्यांनी कोणाचें कितें आयकलें म्हणून सांगू म्हाका बेजार जाता पूण हांगात आशिल्ल्यांनी जायतो काळ तां सेवेंत आशिल्ल्यांनी वचून बुडोवन आयल्यात सेवेंत आशिल्ली हांगा म्हळ्यार तुमी ताचे पयलीं जीवचे एकवटान नातल्ले म्हणून अर्थ ताचे पयलीं तुमी तुमची जिणी बदलूंक ना म्हणले अर्थ तुमची पातकां तुमी रडोंक ना म्हणले अर्थ हय भू तिका समजून घ्या भाव म्हण कोण कोण कितें सांगता आमकां काल हांवें सत्राय दिल्या त्या विशयांत होय तो एकलो पयलीं अक्रिस्तांव आसलो आतां क्रिस्ताचो फाटलावदार जाला मात तो पास्टर जाला देखून ताका जेजू थंय येवंक ताणें खरी चित्त आसलें उदकांत बुडात चित्त आसलें ताजे उपरांत ताका क्रिस्ताचो स्विकार केला आतां तो पास्टर येवन तुमकां जायतो काळ तावन जायतीं वर्सां तावन क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यांक ताणें केल्ल्या बरी तुमी करीजे म्हणटात अर्थ आसा समजत आहे न्ही बुडा जाल्यार कितले फावटी बुडा पोर एकल्याक हांवें सांगलें 1000 फावटी बुडल्यार म्हाका फरक पडना सायबा 1000 सदांय न्हायना तूं कुडी नितळ जाल्या बरी तुज्या आत्म्यान नितळ आसूंक चड गरजेचें म्हळ्यार उतरां वरवीं देखून लोक तांची पातकां उसारतालो आनी जिणी बदललेलो परिणाम जावं कितें म्हण वाचलें तुवें तेव्हा ते तुमच्याच पाठी परतून देवा ते पाठी परतालो आनी हांव ते कंतारा सांग न्ही I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross, the world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back. No turning back, no turning back, no turning. एपटी जेजो पाटलाव केलाय तर भाव म्हणजे कोडान तूं आसाय तर तूं कोण आसो देखून म्हाका बेजार जावची तीच इतलो काळ जेचे एकवटांत आसो न्हू ही सेवेंत आसो न्हू मागीर ती कोणाचें गे आयकोन कालच्या शिकवण्यात हांवें तुमकां सत्राय दिल्या त्या विशयांत देखून सारकें समजून घ्या देवाचें उतर ताजे उपरांत कितें जाता फरिसेवा आणि साधुसेवा मधले सबारजण स्नान घेवंक आपणासरशी येतले ते पळय पळया सारकें ऐका हांगाय साधुसेवा मदले फारिसेवा मदले सबार जाण स्नान घेवंक येतले जेजूस कोणाची पूण जिणी बदलूंक तांकां नाका वर्सां तांकां रेतीरेक वचूंक जाय पूण जिणी बदलूंक कशें आमचे समज थोडे आसात पळय आमचे अक्रिस्तांव भाव वर्सां तांकां वचूंक जाय आतां ह्या दिसांनी वतात पळयलां आमी तुमी म्हातारे खंय दवर न्हू सकाळीं रातीचें ड्रायव्ह करतना तिके केअरफूल रावा ते काळे घालून गेल्ले खंय आसात खंयच्या सायडीक आसात वचून आपटयल्या मागीर तुवें काळो जाताय मागीर वर्सां घेतात देखून हे साधुसेवी आयले त्याच खातीर फरिजेव आयले त्याच खातीर आनी तांकां तो चसल्यांक तो कितें म्हणटा ऐका आमकां थोडे फावटी हांगा आमची जिणी बदली नासल्या वेळार आमी परतून त्या सगळ्यात पातकांत आसल्या वेळार इल्ले आमकां देवाचें उतार लागतना आमकां तीक लागता आनी आतां ऐका मुखार तो कितें म्हणटा हत्त आख्याच्या पिलान फळांनी कितें म्हणटा तांकां कित्याक जुवां बाबतींत जाणा ते कित्याक आयल्यात हेरां येतात म्हणून ते आयल्यात गुंपीन आयिल्ले गोविंद जाता जिणी बदलूंक नाका तांकां साधुसेवांक फारिजेवांक शास्त्रांक देखून एक सगळो चॅप्टर आसा मॅथ्यू 23 सगळो चॅप्टर आसा घरा वचून वाचा तुमी जेजून कितें म्हणा हेत्त कापाट्यानो कुरड्यानो कसले शब्द वापरल्यात पळय हांगा तुमकां एक शब्द आमी वापरला मागीर दुसऱ्या शब्द येवच्या शुक्रार कोणी आसची नात कितें म्हणटा तो हेत्त आग्याच्या पिलानो कित्याक तांकां आग्याच्या पिलानो म्हणे भितर भरला वीक कस्ताळ
खोटेपण अशुद्ध आज्ञा पळयला तुमी आज्ञावाचे काली हे तुका आज्ञा तुज्या आंगा लागल्या पुरो खंय मागीर तेंच तुका हें जाता खंय तुज्या आंगाक सेफ्टी जाता आनी तो साबल्या तें सगळें मागीर कुसता जाणा तुमी देखून आज्ञो खंय मारल्यार ताका तक्षण कितें करचें पुरचें न्ही उलपायजे खंय ताजो कांटो मागीर ताज्या पाटीचो कांडो या खंयचो एक ताजी हाडी मागीर तुका खंय लागलां जाल्यार तुज्या आंगार सेफ्टी जाता खंय देखून ताणें वापरला शब्द पळय आज्ञाच्या पिलानो येवंक आसा त्या क्रोधांत हांव तुमी सुकोवन घेवीत म्हूण कोणें तुमकां सत्य जिनी बदलना जाल्यार क्रोध तयार आसा नोयेच्या काळार जाणी जिनी बदलूंक ना देवाचो क्रोध देवन आयलो की ना सोदोम आनी गोमोराचेर क्रोध देवन आयलो की ना पूण निनेवेचेर देवन आयलोय कित्याक येवना देखून भाव भयण तातूंत ना दोन तर्कां नात ते तुमकां सोडलां बदला या ना बदला बदलल्यार सुटका बदली नातल्यार झटका तितलेंच देखून हांवें कितले फावटी सांगलां ह्या जाग्यार वत्ताय कोणाकच ना सत्राय आसा कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार सांगता येवंक आसच्या त्या क्रोधांत हांव तुमी सुकोवन घेवीत म्हूण कोणें तुमकां सत्राय दिली कशें सुकोवन घेवयेत देखून हांगा थोडे फावटी आमचे फाटले जिनी हे भाव तुमच्या मुखार दवरतना हाजो अर्थ कितें तांच्या खोटेपणा वरी तांच्या त्या वायट जिने वरी पातकी जिने वरी कितें तांणी भोगलां तें तुमी भोगूंक नजो कितें परिणाम तांचेर पडला तो तुजेर पडो नजो त्या वरी भोगली ती लज हांव मर्याद बहिष्कार मात्र न्ही हेरांचो मोग नासतना हेरांतून कांय आधार नासतना कुमोग नासतना सकडांनी तुका सांडला कितले फावटी उक्त्यान सांगलां तांणी देखून आतां अशें मॅच जाल्या उपरांत आमकां तें कांय पडो नसोन आमकां कांय कोणाची पुसलावणी नाका आमच्या कोणाची होगलापी नाका आमकां कोणाची काल म्हणटा तूं करून वयर दवरून झेले घालचे नाका कित्याक म्हळ्यार कित्याक शांती म्हजे सवे आसो ये जेजू शांतीच्या म्हाका दवर जेजू शांती म्हजे सवे आसो ये जेजू शांतीच्या म्हाका दवर जेजू तुका शेतां तुका लोकां त्रेकता तुका पळोवंक शेतां तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या मोगांत हांव सदांच रावता तुज्या मोगांत हांव सदांच रावता म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका येवंक आसच्या क्रोधांत हांव तुमी सुकोवन घेवीत म्हूण कोणें तुमकां सत्राय दिली देखून भाव भयणीनो देवाचो क्रोध येवचो नाका रोमाकारां पयल्या पत्रांत ती आवस्वारी 1:18 सांगता न्ही मागीर फाटी हांगासर रोमन्स चॅप्टर 1:18 पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं आपल्या खोटेपणा वरवीं खोटेपण सांडूंक ना देखून सत परगट जायनातले बरी सत परगट जायनातलेल्या बरी सत आयकल्या पर्यंत ते परगट जायनातल्या बरी आडवारतेल्या देव बिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर्व खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून आयलोलो आतां दिसून सत परगट जाल्ले ते परगट जायनातले बरी करतात कोण देव बिरांत नातले कोणाचे जिवीत विधी नियमांचेर रिती रिवाजांचेर आनी कितें म्हणटात तांच्यात चिंतपाचेर आसा तांचेर कितें देवून येता बरोवन घाला देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून आयिल्लो आतां दिसून येता कोणी आसा तुमी सता विरोध क्रोध देव तलोस हांवें मागसो न्ही तो देवून तोलोस सता विरोध कोणी वचून दी तो क्रोध देवून तोलोस देखून हांगा जुवां बाबतीस्त हांकां सत्र दिता कोणें तुमकां सांगलां आनी देखून तर तुमची पातकी जिणी बदलल्या म्हूण दाखोवन दितात त्यो करण्यो आदारा आतां संपूर्ण तरांत जाय ती आमची वर्ती व्हडलीं पातकां पळय बदलल्यान जावं पुरो आतां परत्यान देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां दाखोवन दिता इल्लो मोसर गी इल्लो राग गी इल्लें कितें म्हणटा कोणाची खोडी गी कोण्या विशयांत कितें संबंद ताका पळयल्या जायना हाका पळयल्या जायना तें पळय पाताक वय की न्ही
कोणा विशयान तुज्या मतीन कितें चिंता आसा देखून तें सारकें करच्या बदलाक तूं त्या मनशाक कोण शांत दवरताय आनी तूं ताका पळयनाय ह्या ताजे तूं पयस वेताय वय की न्ही पाताक वय की न्ही देवाचें उतर आयकतना तें तुका दाखोवन दिल्या तें पाताक म्हण तुवें आनी हांवें आमी वळखाचें की नाका न्ही जागो बदलूंचो ह्या दीस बदलूंचे न्ही आमची सेवा बदलूंची देखून देवाचें उतार आयकल्या उपरांत आमी समजून घेवचें भाव भयणी न्हू देवाचें उतार सांगता देवाचें उतार ताकाय सांगता कितें तुमचे मदें मनस्पर्धा आसा मनोभाव आसा ह्या मनोभेद आसा एकामेका वचून उलया न्ही आनी कोणाक वचून सांगून कितल्या जाणांनी येवन म्हाका सांगचें पडलें हांवें सांगचें वचून तूं ताचेर उलय तिचे कडेन उलय तुमी उलोवन सारकें करा देवाचें उतार आयकल्या वेळार तें सुद्दां म्हणजे आमच्या मतीक येत जाय नाजाल्यार देवन कान गेल्यार ताजो अळ्यांगा पडले येवचो आसा तो क्रोध खंयच्या रितीन येता म्हणल्यार आमी समाधान वगडायता जावं पुरो एकवट वगडायता जावं पुरो भावार्थ वगडायता जावं पुरो या कितें तुका विगीन जावचें आसा तें खाम तें पाटी पडटा जावं की पुरो कोण हातान तुका आधार मेळोवंक आसा तो मेळनासतना रावूंक की पुरो सारकें समजून घेया कामां तुमची वेळार जायनासतना राव आसूं की पुरो पयनार कितें अवघड घडोवंक की पुरो तूं कोणा कडेन झगडें कर न्हय लड्या करून येताय बायक खान येवन येताय कितें जाता अवघड जावं की पुरो तें जाल्ल्या उपरांत तूं चिंताय की ताच्या पयलीं तुका सत्राय हाच्या पयलीं तूं सांगूं नाय जेजून माते सुवांजेला 5:23 कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:23 तूं वेदी सशी आसाय खाणीक घेवन येताय आयका देखून तूं वेदी मुखार तुजी खाणीक भेटोवंक वेदी मुखार तुजी खाणीक भेटोवंक येताय जर तुज्या भावाक तुजे विरोध काय आसा म्हूण तुका उगडास तुका तुज्या भावा विरोध न्ही तुज्या भावाक तुजे विरोध काय आसा म्हूण तुका कळ्ळें तर ती तुजी खाणीक थंयच वेदी मुखार सोड पयलें वस आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा जेजून सांगला देखून हें उतार जेजू तुका म्हाका सांगता ना तें हांवें म्हाका घेजय वय की म्हाका कोणा कडेन या म्हाका कोणाक म्हजे कडेन मनोभाव हे मनोभेद ह्या कितें म्हणटात दुरसोणें ह्या कितें वायट आसा की तेंची तीच आसा जाल्यार बाबा सांग म्हाका कितें म्हजी सूख म्हाका दाखोवन दी दाखोवन दिल्यार वय गी ओके साबार जालें कोणा कोणें सांगलें तशें चिंतून मागीर काकूळच मागतना वय कोणें सांगलें म्हणून हांवें तशें चिंतलें कोणें सांगलें म्हणून हांवें तशें केलें कोणें सांगलें म्हणून हांवें तशें म्हाका तशें बगलें पळयानी ह्या फुडें कोणी तो जावन दी आमी वडोली भावान सांगलें न्ही वडोलो सगळ्यांक सांगलें उतार दितल्यांक की म्हाकाय म्हळें ताणें वय मू कितें एक सांगलें हर एकल्यानी हांगा आसल्यांनी कितें जावंक आसा ह्या विशयान कालतें जावंक आसा कोणाची वचून ताकाच वचून ताची सूख दाखयता तेन्ना तूं व्हरतो जायना या तो कालने ल्हान जायना भियेनाकात म्हजी सूख जाल्यार हांवें कितले फावटी सांगलें म्हाका येवन सांगून दाखोवन दिया न्ही हेरांक सांगा हेरांक सांगून कांय प्रयोजन ना कित्याक ती तुजे विशयांत सांगतात धाकल्याक कोणी म्हाका पोर येवन अशें जाल्यार हांवें सीद वचून त्या भुरग्याक सांगलें अशें म्हाका आयकलें बाबाक हांवें सांगलें अशें वय ताजे विशयान तुमकां सांगल्यार म्हणून मागीर म्हाका फाटीं आयकूंक मेळ्ळें फळ्या न्ही हांवें सांगलें अशें म्हाका आयकूंक मेळ्ळें बाबा तुजे विशयांत अशें देखून अशें म्हळें म्हणून त्या भावान म्हणलें उतार ताजे विशयान तुका सांगल्यार कितलें अर्थ पळया देखून हर एकल्या विशयान कितें ना कितें तरी कोणी परफेक्ट आसा तें कोणी देव एकलो मात्र सर बरो जेजूनच म्हळें म्हाका कित्याक जेजू बरो वय की न्ही जाल्यार तो बरो जावनी तो कालतो जालो तो बरो आसूनी कालतो जालो मुखार आयका येवंक आसता त्या क्रोधांत आमकां अब्राहम आमचो बाप आसा म्हणून तुमचे इतल्याक म्हणूंक धैर्य नाका सभा जाण म्हाका संस्था आसा म्हजो संघ आसा म्हजी सभा आसा म्हजो सेवक आसा म्हजो कोण वडील आसा गुरकार आसा ते तुज्या उपकारा पडनात भाव भयणी हाज्या पयलीं सांगलां ना संघ संस्थो ना कोणी वडील ना कोणी सेवक ना खंयचोय हें धर्म ना खंयची सभा खंयची तुका उपकारा पडना भियेनाकात उपकारा पडटा कितें तुजो एक कोट कोण आसा जेजू आसा हर एकल्याक गरज तुज्या आत्म्याची बचावी जायते फावटी सांगलां हेरांच्या हातान ना तुज्या आत्म्याची बचावी तुज्या हातांत आसा हाज्या पयलीं हांवें सांगलां देवाच्या हातांत ती ना देवान तुका स्वतंत्रताय दिल्या वय मू जेजूच्या हातांत ती ना आसा आसली जाल्यार तो हाका जुदासाक वचून जीवघात करून सोडटाय
त्या दोगां सोरां पैकी एकल्याक तो वयर व्हरतना आनी एकल्याक तो हांगा सोडटाय. तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांतच आसा. हांगा खाली 17 मात मुखार ऐका. हांव तुमकां सांगता, ह्या फातरांतावन अब्रामाक संतत उत्पन्न करची. तुम्ही केदींकच संस्था विशयान उलयनाकात. आजच म्हाका एक ल्हानसो व्हिडिओ धाडला मागण्यांत आसल्या एका भावान. हेरोडस हांवें मोता मोरांत सगळे डिनॉमिनेशनल हेड्स जेरुजालेमान सांगाता मेळटात केदाळा 2033 आतांच्या पाप साहेबान उलो दिला खंय 2033 भरती 2000 वर्सां भरतात न्ही जेजू कुर्सार मरून सोडवून दिवन दिल्लो दीस या वर्स म्हणून ते आचारण करूंक खंय 2000 years ऑफ जीजस कमिंग इन टू दीस वर्ल्ड ते आचारण करूंक 2033 इस्वेंत आतांत उलो दिला खंय. सो डिनॉमिनेशन एका मोनाची जायचे, एका काळजाची जायचे, एका भावार्थांत येजे म्हणून आतां उलो दिला खंय. हांगा केदाळ आतां ते हांव सांगून आसा. हें पुराय पयस दवरा मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वचपांत. स जाती कातीचो लोक, स जनांगाचो लोक, हेर जातीचो लोक की देवाच्या कितें म्हणटा भावार्थ सांगात एक जायचे म्हणून उलो केदाळा दिला. देखून हांगा म्हाका आब्राम आसा, म्हाका आनी कोण हो आसा मालगड्याक मुखार दवरिनाकात, खंयच्याय प्रवाद्या मुखार दवरनाकात. कोणा मुखार दवरचे ऐका. इतल्या भितरच रुखाच्या मुळाक कुराड दवन जाल्या. देखून बरो फळ दिना तो हर एक रूख कातरतले. फळ दिनातलो न्ही, बरो फळ दिनातलो रूख कातर घालतले. कितले पटे आमी आयकलां देवाच्या उतरावरी 30 वांट्यांनी तरी फळ दिसे, 60 वांट्यांनी न्ही तरी 100 वांट्यांनी न्ही तरी कितल्या वांट्यांनी 30 वांट्यांनी तरी. देखून बरें फळ दिनातलो हर एक रूख कातरतले आनी उज्यांत उडयतले. बऱ्यांतलो बरो धाकलो उडल भावान दिलो. ताणें काली खुशी वेल्ली भावाक लिट आसतना गांवाक येवच्या पयलें. दोनूय दीस म्हाका हांगा रेतेरेक येवंक पाव, काली खुशी वेल्ली. आतां ताका मुखार दवरचें वयर दवरचें न्ही, आमकां जिवो धाकलो आमचे मदें. आनी ताची प्राय कितें? आनी तो केदाळ आयला मागण्यांत. आमी कितलीं वर्सां जावन आसा आनी थोड्याच दिसांनी आमच्या मुखार आसा जिवो धाकलो. कितलीं वर्सां जावन देवाचें उतर आयकोनी आमी आनी कितें सुफळ जावना. कालच्या शिकवण्या प्रमाणे कितें पिकाळ मोळ्यो जावना. ताजें उरपा कितें, ताजें स्थान कितें? खाली 7 दीस तो मागण्याक येता मात्र न्ही. आतां पळया न्ही ताका हांगासर प्रेझेंट वर्शीप चलोवन व्हरूंक अवकाश. बरें फळ दिवचें म्हळ्यार अर्थ अशें भाव भयण ताका ताजे खातीर ताज्या माना खातीर मेमी खातीर न्ही, तुका म्हाका आमकां मेसोवच्या खातीर. हांव चिंतिना तो आमकां मेसोवच्या खातीर करता. बरें फळ दिनातलो हर एक रूख कातरतले आनी उज्यांत उडयतले. उज्यांत उडयतले. फळ दितले रूख जाय बरें फळ. आतां बरें फळ म्हळ्यार हांगा येवन खाली शिकोवन दिवचें खाली एक बरें फळ न्ही भियेनाका. ह्या गायन करचें एक, ह्या वाचचें एक, तें न्ही. बरें फळ म्हळ्यार हर एका रितीन एक बरी करणी तूं करताय. एका पिडेस्ताक तूं तुज्या वाहनार हांगा घेवन येताय. कशें आमचो भाव अलेक्स आनी भयण लिडिया त्या भावाक रोशनाच्या मम्मीक आनी डॅडीक हप्त्यान एक दीस जाल्यार घरा वचून तांकां कारार बसून हांगा हाडून येताले जेजू खातीर. एक दाखलो तुमकां आमचे कडेन वाहनां आसात, तांचे कडेन नात. ती काल रोजी बाय हांगा साक्ष दिल्ली 3 बसांनी सडटा आनी देंवन येता. 3 बसांनी. तिची प्राय कितें? पूण थंय जावन ती तुमची भाव भयणी आसात. थंय जावन ती तुमची भाव भयणी आसात. एक बरी करणी करचो एक अवकाश आसा. बाये तुका आमी आमच्या कारार आपोवन हाडटा. सुमार तेंपा उपरांत ती सिसील माय काल आयली. तिका भौशा हुशार नातली. सुमार म्हयन्या उपरांत ती खंय कल्लाटका जावन कल्लाटका म्हणून समजता तूं बिसरो उतरून कल्लाटका मोगार नाडपीर गजीची. तिजो पूत तिका रिक्षार आपोवन हाडटालो. आपोवन हाडल्याक आपोवन फाटी आपोवन येयल्याक 2000 रुपया काडून घेतालो. त्या दाळा म्हाका कळिल्ल्या वेळार सांगलें ना माय तुका केदाळ येवंक आसा ये तुजो येवंसो वेसो कस रिक्षाचो आमी दिता म्हण हर एका म्हयन्यान तिका 3000 आमी दिवन आसल्या. आनी सुमार म्हयने जावन ती येनातली. आमी चिंतिल्लें काय हुशार ना कोण. काल येयल्ली. काल आयल्या वेळार विना म्हणाली सबार तेंपा उपरांत आयल्या फादर. हांवें सांगलें कितले म्हयने ती येवंक नातली तितले सर म्हयन्यांसो तिका कितें आमी दिवंक आसा आदार तो दी म्हणालें. भोशा तिची भलायकी सारकी ना, या तिका कांय आदार ना, तिका कोणी सांबाळतलो ना. एक बरी करणी दाखले दिता. तुमी चिंतून पळय म्हणजे बँड वाजयता म्हणून काल तुमकां दाखल्या खातीर सांगचें हांवें.
बरें फळ दितले रूख जाय म्हणटा देवाचें उतर. कोणाच्या गरजांत पावतना एक बरें फळ दिताय तूं. म्हज्या ल्हान भावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. म्हज्या ल्हान भयण्यांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. कोण बरें फळ दितलो. दिनांतलो हर एक रूख कितें करतले? कातन काडटले आनी उज्यांत उडयतले. उडयतले. तेव्हा ते तुमच्या सपाटी परतवण्याचो गुर्त म्हूण आतां सारकें की परत परत ही वळ वाचता ते जाल्यार तुमकां समजतलें. कोणा कोणाक आयकून सारकी समजून येनातल्या पास्टरांक आयकून बेस्टेन्स आमचो कितलोसो लोक उदकान बुडल्यार हांव नवो क्रिस्तांव जाला आमी चिंततात. आज तूं आनी आमी नितळ जाल्लीं कशीं? कोणा वरवीं? देवाच्या जेजूनच म्हणा तुमी जाल्यार हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं बेंडून सवरून नितळ केल्या. देखून हांवें साबार जाणां सांगलें खंयच्या एका शिसाक जेजून उदकाचो स्नान दिलो जाल्यार फाल्यां हांवूय येता हांगा घेता म्हळें. मरी म्हाका दिलें नाका वस आनी पाता करनाका म्हणून तिका उदकान बुडोवन स्नान दिता जाल्यार हांव येता म्हळें. जाकेवाक सकला देंवन आयिल्ल्या उपरांत ताच्या घरा वेच्या पयलीं ताका उदकान बुडोवन मागीर तो जेजू घरा गेला जाल्यार हांव येता म्हळें. पेंतेकोस्ताच्या परबे उपरांत पवित्र आत्मो देवान आयिल्ल्या उपरांत त्या कितल्या हजार लोकांक स्नान दिला जाल्यार हांव घेता म्हळें. आनी तुमी चोडी सेवेंथ आसलीं कोणाक कळीत ना म्हणून चिंतात की पुराय पवित्र आत्मा आमकां कळीत करता. बऱ्यो करण्यो बरें फळ दिवच्या बदलाक आमी कालें विधी नियमा कालच्या दिसा हांवें सांगलां न्ही फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 3 आनी 2 सांव पावल तांकां सुणी म्हणटा. सुणी ऐका त्या सुण्यांची तुम्ही सत्राय करा. हांवें म्हणूंक ना त्या सुण्यांची तुमी सत्राय करा म्हणटा सांव पावल. कसलो शब्द वापरला पळय वडोलतान हेत आग्याच्या पिलान म्हणून. आतां कितें म्हणटा सांव पावल? सुण्यांची. जाल्यार वचून वाचा मागीर तुमकां समजतलें कित्याक हांवें परत्यान तुमकां सत्राय दिवची म्हळ्यार इतलें सांगून इतलीं वर्सां जावन तुमकां सारकें जेजू एकवटान हाडल्या उपरांत रावल्या उपरांत तुमचे पाताक रडोवन तुमी जिणी बदलून बरें फळ दिवच्या बदलाक काय बायल्यो विधी नियमां करून जेयल्यार तें जायना भाव बरी. मुखार ऐका. पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बलिश्ट. आतां ऐका जेजू तुमचे थंय आयला तर म्हज्या फाटल्यान येता तो तुमकां कितें करतलो? बलिश्ट तो. ताच्या पांयांच्यो वाणो व्हांवोवंक सयत हांव योग्य ताच्या न्हय. पांय आपडूंक सयत हांव ह्या वानो व्हांवोवंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र उदकान आनी पवित्र आनी उज्यान स्नान दितलो. खंयचो स्नान घे तुवें आनी हांवें? जेजू तुजे थंय आयला तर तुका लाभता आत्म्याचो स्नान आनी उज्याचो स्नान. उज्या बरी तूं जळटाय. तुजें काळीज ताच्या मोगान जळटा. तुजी सगळी कूड ताच्या खुरपेन सक्तेन जळटा. तुजें सगळें मौन ताच्या जानवान जळटा. सगळें तुजें जिवीत उजवाडाचें जिवीत जावन जळटा. हो स्नान तुका मेळ्ळा गी. ह्या स्नाना खातीर देखून संपूर्ण तरांचेर एकवटांत येवंक जेजूक स्विकार करूंक जेजूक वय तुमी सोमी म्हणून स्विकार करून ताच्या मोगांत रावंक उजवाडांत चलोवंक खुशी वरा. म्हज्या फाटल्यान येता तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान दितलो. उजो कितें करूंक शकता? पाताक धुवन काडटा कोण? तुजे म्हजे आमचे आमी जायते सांगलां कम टू जिजस सॉरी हांवें सांगलें जेजू नितळ जावन जेजूचे येवचे न्ही. जेजूचे आयिल्ल्या उपरांत आमी सगळं जेजूचे आयिल्ल्या उपरांत आमी नितळ जाल्ल्या. कित्याक जेजून कितें केलां तुजे म्हजे आमचे पाताक? ताच्या आमली रक्ताच्या वारवणे वरी कुर्साच्या मरणा वरी मोजे खाते मोजे पास मोजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारोवन म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगत वारोवन म्हाका ताणें म्हाका नितळ केला. म्हजें मौन नितळ केला. म्हजें सगळें जिवीत नितळ केलां. म्हजें जेजून ताच्या वय उतरा वरवीं. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू. आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू. आत्म्यान तुज्या म्हाका. मुखार ऐका देखून आपले सूप ताणें आतां हातान धरला आनी आपली दानी तो आसूड नितळ करतलो. आपली दानी तो आसूड नितळ करता. आपणाच्यांक तो नितळ करतलो. आपणे विसलेल्यांक तो नितळ करतलो.
आपणाक जाय जाल्ल्यांक तो नितळ करतलो. देखून तूं नितळ जालाय जाल्यार वडोल भावान सांगलें, बापान 3 पटी उलो दिलो, ओ म्हजो मोगाचो पुत, वो म्हाका तें तुजे विशयान म्हज्या विशयान आमच्या विशयान आमकां आयको मेळाची न्ही. हेरान तावन ताजे तावन आपली दानी तो आसुट्टलो, आपली दानी तो नितळ. आपलो गोव तो तुप्यांनी आनी भरतलो. गोव तो आमी ताचो गोव विंसून काडलो, गोव फळ दिवचो तो गोव जाल्यार तो तुप्यांनी भरतलो. आनी पूण पोल पोल. केदीच पालवनात असल्या उच्चान घाल नासतलो. देखून पोल म्हळ्यार समजता तुमकां पट्टू कितें म्हणटा पोल म्हळ्यार कुंडो, हास्क म्हणटा आमी. कितें करतलो उज्यान घाल. लेकिन आमी पोल जावचे नाका, आमी एक गोवन जावन दानी जावन ताच्या तुप्यांत आसचे बरी आमी जियेस. देखून तो तशें जियेतना कितें जाता, आयच्या पयल्या वचपांत आमी हें शांतीचे रास तुका जिस एकवटांत आसाय जाल्यार तुका संवसारान नातली शांती तुजे समें सदां काळ हर एक घडी. आयजा चॅप्टर 11 वर्स 1 to 10 वाचून काड बेगी. शांतीचे राज्य. शांतीचे रास तुजें जाता. जेस्सेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो. कोम आनी कोणी न्ही. जेस्सेच्या मुळांत फुटलो कोम कोण आसा, दाविदाच्या पुता म्हणजे बिरमोत पावनो न्ही. जेस्से सुपूत कोण दावीद वय मू. दाविदाच्या वंशावळीत हांव जल्माला कोण जेजू वय मू वय की न्ही. वो कोंबरो कितें म्हणटात जावन आसा जेजू पुट्टलो. आणि ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली. उपजतली. सर्वेस्पर सोत्मो ताचेर येवन रावतलो. आतां सरस्वत म्हजेर आसा म्हणून म्हळां कोणें खाण दिवंक आतां वेळ ना. जेजून वय म्हूण ताजेर आसतलो. जाणवायेचो आनी समजणेचो. जानवायन बरुल्लो कोण, समजोन बरुल्लो कोण. बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो. पदवेदार देव विजमीत भूत दिनार कोण. खाली तुमच्या उडासा काडचे खाली तुमकां थंय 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 काल म्हणटात इल्ले इल्ले उतार दिवन उडासा काडचे नाल्यार वेळ पावना. वास सर्वेस्परच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो. सरस्वतीचे शाणेपण, सरस्वतीचे जानवाय, सरस्वतीचो भिरांतीचो. ती खरी भिरांत उपज अशें करता कोण. पळयतात म्हण तुजें तें आसल्यार मात्र सरस्वतीची खरी भिरांत. भिरांत म्हळ्यार भे न्ही, कावजे न्ही. सगळं काळजान मना सक्तन आत्म्यान सरस्वतीचो मोग करून तुका तो शिकयतालो. सर्वेस्पराची भिरांत ताचे प्रेरण जातली. आनी सरस्वतीची भिरांत ताका मानवांची जी न्ही तुजें प्रेरण जातलें. तो वयल्या वयर पळोवन न्याय नीत करचो ना. देखून सगळ्यांक एकाच रितीन तो न्याय नीत करतलो. लोकांचे आयकोन तो फरमाण मारचो ना. कोणा कोणाचें आयकोन ताची कितें म्हणटा ओपिनियन तो दिवचो ना. तो प्रामाणीकपणान दुबळ्याक न्याय करून दितलो. प्रामाणीकपणान सगळ्यांक. कित्याक तो नितीवंत. कालच्या दिसा आयकलें न्ही जेजू आयिल्लो काल्याक निती. कालच्या शिकून आयकून ना तुमी ते वाच तरी जुवांव सुवांजेला वचून 9 आनी ओळ 30 आनी 9 गी. जॉन 9 वर्स 39 गी 40 ऐका. आयिल्लो काल्याक जेजू कितें म्हणटा. तितल्यात जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला. सगळ्यांक एका सारकी न्हीत. हांव हांगा शिकोवन दिता म्हण इतलीं वर्सां म्हाका काय इल्लें काले म्हणटात म्हणटात न्ही इल्लें एक्सक्यूज म्हणटात न्ही काले म्हणटात रियायती ना ना कोणाकी रियायती ना. इतलीं वर्सां आनी देवाचें उतार जाल्यार इतलीं वर्सां वो भोव मारला देखून हाका इल्ली सळगी दिया, हाका इल्ली रियायती दिया ना. सगळ्यांक एकाच रितीन तो ताजी नीत करतलो. फाटीवन वाच मुखार. देशाच्या लान्विका खातीर निती निर्णय घेतलो. आपल्या उतराचे बडयेन देशाक तो मात दितलो. न्ही आतां एकच वाट बा म्हण हांवें तुमकां सांगलां तुजें दुसरें खंयचेंय उपकार ना. देवाचें उतार मात्र देवाच्या उतराच्या बडयेन देशाक तो मात दितलो. आतां कितें कोणाकी सारकें करचें जालें देखून हांवें सांगना कावन्सिलींग कित्याक हांवें रावयलां सारकें करूंक जायना. कोणाकी सांगून कोणाची साला घेवन कांय जायना. देवाच्या उतरा वरवीं मात्र तो देवाच्या उतराच्या बडयेन तो तांकां मार दितलो. मार दितलो. आनी आपल्या ओंटाच्या श्वासान नश्ट्यांचो नाश करतलो. ओंटाचो श्वास म्हळ्यार कितें. ओंटाचो श्वास म्हळ्यार कितें. नश्ट्यांक तो उतरानच बरें लां. मानव आयल्यार कितें मानवांतल्यार कितें वडोल आयकलां तुमी. गोव आनी पोल आयकला की ना. गोव कितें करतलो तुप्यान भरतलो. पोल तें मुखार. प्रामाणीकपण ताच्या पेंगटाचो पट्टो जातलो. देखून प्रामाणीकपण हाज्या पयलें सांगलां न्ही गे भावान ताका 2 संगती सका मानवातात. ह्या मानवाना तुजें अविश्वासपण आनी तुजें कापटपण ताका मानवाना. देखून ताका मानवाता कितें प्रामाणीकपण आनी तुजें विश्वासीपण.
आणि विश्वासी पोण तसो कामरबंद विश्वासी पंथाचे कमरबांद सुणे वागूट शेळये सांगता जी येत पळ्याने की जेजू तुझ्या जिवितांत आयल्या बदलावान येजेस वागाट असलें सुने जाता सुने असलें वागाट जायना कसो पळय ताचो स्वभावच बदलता जेजू तुझ्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आयल्या उपरांत स्वभावच बदलाचा रागिश्ट आसलो की त्याला मोगिश्ट जाता मोगिश्ट म्हळ्यार समजाता तो शब्द ना जावं पुरो पूण तुमकां समजल्या पुरो मोगान भरलेलो जाता रागिश्ट म्हळ्यार समजता रागान भरलेलो मोगिश्ट म्हळ्यार मोगासो इश्ट मोगिश्ट जाता आणि बोकडे पील चिट्या वागाचे कुशीक आड पडतो आता कशें आसा चिट्टे वाग बोकडे पेला धरून व्हरता आनी खावन वय मू बरें करून एन्जॉय करता वय मू पूण चिट्टे वागा थंय बदलावान येत जाल्यार तसली बदलावान चिट्टे वागाचो स्वभाव तुजे थंय आसा जाल्यार संवार करचो हेरांक खावन हेरांचो कितें म्हणटा भंगोस्तळ करचो हेरांचो फायदो जसो आसा तसलो स्वभाव आसा जाल्यार चिट्टे वाग आनी बोकडे पील सयत सांगाता खेळटली म्हळ्यार ताचो स्वभाव पळय आनी बदलतलो वासरू आणि शिव सांगता सरतली शिव आनी वासरू सांगाता चलतली आणि एक ल्हान भुरगो तांकां राखतलो पळय न्ही भुरगोय तांचे सांगात आसतलो म्हणटना वायट म्हणलें आसचें ना क्रोध म्हणलो राग म्हणलो झगड्या म्हणलें लढाय म्हणली मोसर म्हणलो आनी कितें खंयचेंच वायट मेळ्ळें अशुद्ध म्हणलें खोटेपण म्हणलें आसचें ना गाय आणि आस्वेल इश्टागतींत पळय आसतली आस्वेल वता न्ही तुमकां आस्वेल म्हळ्यार कितें म्हण कराडी आनी गाय इश्टागतींत आसतली की फ्रेंड्स न्ही तुमचे फेसबूक फ्रेंड्स ओके आणि ताची पिलां सांगता न्हिदतली पिलां सयत सांगाता न्हिदतली शिव बैला भशेन तण खातलो दुधाचे बाळशे सोरपाच्या बिळाचेर खेळटले आतां सोरोप म्हणटा न्हू वीक वय की न्ही सोरोप म्हणटा देवसा सोरोप म्हणटा न्हू वायट तुज्या मती केन्नाय हांगा दूद खावचें बाळ सयत सरपाच्या बिळांत खेळटले खेळटली ल्हान भुरगे आग्याच्या बिळांत हात घालतले आग्याच्या व्हडो सांगलें आग्याच्या पिलां म्हणून सांगलें ना सांगा तुजें जिवीत संपूर्ण बदलतना ल्हान ल्हान भुरगीं आग्याच्या पिलां सांगाता आग्याच्या बिळांत हात घालतले हात घालतली म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार कोणच वायट करिना हें गरजेचें देखून जेजू तुजे थंय आयल्या उपरांत वायट म्हणलें ना मेळ्ळें म्हणलें ना अशुद्ध म्हणलें ना खोटेपण म्हणलें ना तुजें जिवीत कितें जाता अनितीचें जाता प्रामाणीकपणाचें जाता विश्वासीपणाचें जाता भगवंतपणाचें जाता पवित्रपणाचें जाता देवाक मानवचें जाता देवाच्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें जाता देखून हांवें व्हडलो तुमकां दाखलो दिलो वर्सांक गेल्ल्या बरी आमी चड देवाचें उतर आयकल्ल्या बरी आमी आनीक एलिमेंटरी क्लासीची टिचरां न्ही ह्या एलिमेंटरींत क्लासीन शिकचीं भुरगीं न्ही देवाचें आयकल्ल्या उपरांत देखून तो इतलें आमकां जाणवाय मेळिल्ल्या उपरांत आमी फळ दिवचें रूख जायचें म्हळ्यार आतां एकलो इंजिनियर जाला जाल्यार ताजें फळ दिवचें आमी पळयता घेना इतली बरी बरी सोबीत बिल्डींग ताणें वय केल्यान घेना आर्किटेक्चर ताणें ताज्या शिकोवणे वरी जाणव्या वरी ताणें बांदयल्यान घेना तरी तुवें आनी हांवें देवाचें उतर जोडिल्ल्या उपरांत ह्या देवाच्या उतराद्वारे कितलें आमी बांदलां आमचें जिवीत कशें बांदून हाडलां आमचें कुटुंब कशें बांदून हाडलां आमचे साबा कशें बांदून हाडल्या आनी आमचें कितें म्हणटात बोवारी आसले आमचे संबंद कसो बांदून हाडला हें चड आमकां सां विचारूंक जाय त्याच खातीर हांवें तुमकां सो सुरवेत तो दाखलो दिलो असली बदलावान येताना आज कोणी वडोली सांगलें न्ही भावान सांगताना हांगा ग्रेस्त दुबळो म्हणलो या प्रायवंतांनी ल्हान म्हणलो बेत ना सगळ्यांक एकूच संदेश सगळ्यांनी कितें जायचें म्हळ्यार अर्थ तो सगळ्यांनी जायची जेजू बरी देखून आयच्या दुसऱ्या वचपाक आमी या रोमाकारां बरोवणूक अवस्वर 15 4 तावन वय 10 मुसार 9 मुसार मात्र ऐका रोमन्स चॅप्टर 15 वर्स 4 to 9 पवित्र पुस्तकान बरोवन घाल्ल्यो संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन घाल्या जालें गी येदो सांगलें समजलें गी हें सगळें बरोवन घालां ह्यो शिकोवणी कित्याक पवित्र पुस्तकान बरोवन घाल्यात त्यो कितें आमकां शिकोवन दिवचे खातीर आमकां शिकोवच्या खातीर शिकोवन दिवच्या खातीर बरोवन घाल्यात ताणी दिल्ले सोंसणीकाये आनी उत्तेजना वरवीं आमी बरवसो धरचे खातीर ह्या शिकोवणे मारिपात आमचो बरवसो आमी धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो हे सोंसणीकायेची आनी उत्तेजनाची मूळ जावन आसलेलो देव तुमी जेजू क्रिस्ताची देखी प्रमाणे जियेशें तुमकां एक मोनाची करूं हर एक शिकोवन पळय येदोळ दिल्ली कितें तुमकां समजलें हर एक शिकोवन भाव बहीण हर एक उतार तुमकां आनी म्हाका आमकां आयकोंक मेळटा आमी सोम्याची देख घेवच्या खातीर सोम्याची जिनी आमची जिनी करून घेवच्या खातीर ताजें मौन आमचें मौन करून घेवच्या खातीर आनी हाचे वरवीं एकच काळजान आनी एकच ताळ्यान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक तुमी सोमेस्त वाखाणूंक पावतेल्या जेजू आमी एकवटल्यार आमी एकामेका समोर एकवटता एकाच ताळ्यान एकाच
काळजान एकाच ताळ्यान आमी गायता, एकाच काळजान आमी आराधन करूंक शकता. एका मनाची आमी जाल्ल्या वेळार मातृभावयन एकवट वाडटा आनी सडटा. पळय न्ही, वाटोवन ता हांवें म्हणचें, पूण जायतीं एकवटांतून भायर गेल्यान म्हणल्यार अर्थ कितें, तांचो एकवट सोम्या सोम्या नातलो देखून ती भायर गेल्या. आनी तुमी कोणी भायर वेता जाल्यार हाजो अर्थ हो, तुमी सोम्याच्या एकवटान ना ते देखून तुमचेच अभिप्राय घेवन तुमच्या समजण्या प्रकार, तुमच्या योजना प्रकार तुमी वेतात. सोम्यात सोम्याच्या एकवटांत आसले आमी कोण सोम्या सोम्या एकवटल्यांत आतां दुसऱ्यांक पळयतना ती विंगड हांव विंगड म्हाका बगना, ती सोम्या सोम्या एकवटल्यांत. जावं पुरो तांकां तांच्या भाशेंत देवाचें उतर आयकूंक मेळना, जावं पुरो कन्नडांत आमी आयकता, या तांतू मल्याळमांत, या तेलुगांत, या तामिळांत, या दुसऱ्या ओरिस्सा भाशेंत आमी हांव पळयता आयकता आनी हांव इतलेंच देवाक अर्गान दिता. सोम्या तांकां समजूनच्या रितीन तांच्या माय भाशेन तुवें तांकां तुजी वळख करून दिल्या, हांव सोम्याक अर्गान दिता. हरिपटी तांची गंतार आयकत आसतना या तांचे व्हडले ते म्हणटात ग्रावंडार देवाचें उतर आयकूंक ती सांगाता मेळटा आसतना ती सोम्याच्या एकवटांत आसा. तांची कितें डेनॉमिनेशन हांव पळोवंक वचना. क्रिस्त थंय एक हाज्या पयलीं सांगलां न्ही बाप आनी पूत, ताणें बापा पळयन ताणें म्हाकाच पळयला वयमू. पूण आनी एका जाग्यार जेजू कितें म्हणटा, सर्वांचो तो बाप. एफेस घरां पयल्या पत्रां 4:6 वास. Ephesians chapter 4. तो एकलोच सोमेस्ताचो बाप. देखून ते कहतात सर्वांचो तो बाप, ससनाचो तो देव, सर्वांचो तो बाप, ससनाचो तो देव, सर्वांक देता उदारपणान आपणाचो तो जीव, सर्वांक देता उदारपणान आपणाचो तो जीव. जेजू मजोरा ए जेजू म्हाका जाय, जेजू मजोराय. देखून आतां मुखार तुमी आयकतात सगळ्यांचो तो राय, सगळ्यांचो तो देव, सगळ्यांक तोच जाय. मुखार आयका. तो सर्व मुखांत वावुरता, सर्व मुखांत वावुरता आनी सोमेस्ता तेजी येता. सोमेस्ता तेंची येता. रोमाकारां पयलें पत्र 15 आनी वळ मुखार. हाचे वरवीं एकच काळजान आनी एकच ताळ्यान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक तुमी सोमेस्त वाखाणूंक सोमेस्त आमी पावतल्यात. वाखाणूंक पावता. तर क्रिस्तान पेंतेकोस्ताच्या दिसा तांच्या भासांनी ते उलयतले वय मू. कोणें तांकां एकवटायल्ले? पवित्र आत्म्यान तांकां एकवटायल्ले. तांच्या भासांनी, तांच्या संस्कृतीन, तांच्या देशांत ते देवाक वाखणतले. आनी उपरांत जुदेव न्हय आसल्यांक सुवार्ता. तर क्रिस्तान तुमकां देवाची महिमे खातीर मैपासान लागीं घेतलेले बरी तुमी एकामेकांतय माया मोगान चला. देखून देवान ताका आमकां लागीं घेतल्या बरी आमी एकामेका देवाच्या भुरग्यांनी एकामेका आमी हर एकल्याक लागीं घेतले. आपूण विश्वासी म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ल्यो बासवण्यो जारी करून क्रिस्ताक जुदेवांचो सेवाक करून नामी हरलो म्हूण हांव धैर्यान सांगता. पयलें जुदेवांक वय मू, पयलें सोडून येयल्ली कोणाक? जुदेवांक. थंयसर रावंक ना. मुखार आयका. पयलें जुदेवांक म्हणून ताका नमी हरलो. हेर जातीचो लोक आपणाक देवान दाखयले काकुळटी खातीर ताका महिमा दिता. आतां हेर जातीचो लोक की देवान तांकां काकलो दाखयल्या जेजू मारिपात. जेजू खाली जुदेवांचो. आतां हांव थोडी म्हणटात ना हांव जेजू खाली आमचो, थंय थोडे म्हणटात कातोलिकांचो मात, थोडे म्हणटात ना आमचो पेंतेकोस्तांचो, थोडे म्हणटात ना आमचो न्यू लायफाचो मात. पळय गे जेजू कोणाचो? सर्वांचो. सगळ्या मनशाक आसो सोमितो सोडवंदार वय मू. देखून हेर जातीच्यांक की देवाची काकलूत लाभली. देखून कित्याक पवित्र पुस्तक अशें म्हणा, या पसोत हेर जातीच्या लोकां मदें हांव तुका नावाडटलो आनी तुज्या नांवाची कीर्त गायतलो. देखून भाव म्हण सगळ्या संवसारार जेजूक वळखून जेजूची स्तुती करतना ताका सोमी म्हूण स्विकार करता आसतना तुका म्हाका जायचे संतोश हांवें आनी तुवें आमी मात स्विकार केल्या पावना. हांवें सांगलां तुमकां जायते फावटी म्हजो संतोश हो की सगळ्या संवसारांतल्या सर लोकांनी जेजूक सोमी सोडवंदार म्हणून स्विकार केला. ताज्या वनी व्हरतो संतोश म्हाका ह्या संवसारांत दुसरो ना. कित्याक हें सत वय की न्ही, वय की न्ही. जेजू संवसाराचो सोडवंदार वय की न्ही, सगळ्या मनशाक कुळाचो सोडवंदार वय की न्ही. जो समजला असो 3:16 बापान सरस्वरा देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. एकल्याच पुता ओपून दिलो. ताका सत मानतल्या कोणाचोच नाश जायना. जावन दितो जुदेव, जावन दितो जुदेव न्ही आसलो हेर जातीचो कोणीय तो जावन दी मनीस आसलो हर एकलो ताका सत मानतले असो ना जावं ना. देखून तुवें सत मान दिजे हांवें सत मान दिजे मात न्ही. सत मानतल्यांनी भावार्थ्यांनी सांगाता मेळा जे ह्या भावार्थ्यांनी सांगाता मेळल्यार पावना ते एकवटांत जेजूच्या एकवटांत रावल्यांनी हर एकल्यान एकामेकाच्या एकवटांत रावा जे उजवाडाक साक्ष दिजे आनी फळ दिवचें तसले रूख जायचे न्ही. कितें म्हणटात तूं कितें रूख जालाय गी म्हणटात थोडे म्हण गी थोडे म्हण रूख जाय म्हणजे म्हळ्यार कितें म्हजे पांय हात पांय रूख जाल्यात म्हणटात म्हळ्यार
हॉलानंत तशें न्ही फळ दिवचें तसले रूख केदाळे फांटे कशें आसाचे कसलीं पानां पांचवी पांचवी कसलीं फुलां हर एका फांट्यार भरून फुलां आनी कसलीं फळां पळयल्यात न्ही थोडे आंब्या रूख तुमी घोस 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 आंबे तशें जावं दी तुजें म्हजें आमचें जिवीत आत्मीक जिवीत आनी तसलीं फळां आत्मीक फळां पवित्र आत्म्याचीं फळां म्हणजे मोग शांती समाधान संतोष दया माया काकूळट कलतेपण बळेपण सादेपण मनशापण भक्तीपण आनी सताचें देवासपण मात्र बरेंपण आमचें तें दिसून येवं दी आनी बरेंपण पळोवन हेरांकी बरो म्हणल्यार देवाची वळख जावं दी हेंच जावं दी तुजें म्हजें आमचें मागणें आनी वस्तू जावं दी तुका आनी म्हाका आमकां तो स्वभाव आमच्या जेजूस हेंच जिवीत जडूंक आमी एका मनाची जावन सेवा करया मात्र न्ही एका मनाची जावन या कितें म्हणटा तो मोगाक या एकवटाक या जिविताक या उजवाडाक साक जावंक देव तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.